आमचं नका, आमचं नका, आमचं नका, आमचं नका, आमचं गाव, आमचं गाव, आमचं नया, आमचे जागे, आमची बसाडी, आमची घरं, आमची शेतं, आमची भाटा, आमचे गाय, आमचं जाय, आमचं जाय. एवढंच आहे. आमच्या पर्यावरणाला बनवलेलं पाहिजे. हे युजा किट पेट्रोल मोठी पेट्रोल आमचे आधी लोक आता बाहेर गेले. हो आमचे आमचं ट्राय होता हे सगळे कामाला आमचे परत पाहिजे. आता सगळे पिके येते आमचे. आमचं
चुली पेटवून देऊ नका अंगाचं. मुली पेटली आल्या माहिती का बार जायचं रानात उठाल्या. आयज सकाळच्यान आमी जे करमयकार आसा आनी गोंयकार एकजुटीन हांगा येयल्या आनी हो जो प्रोजेक्ट आसा मेगा प्रोजेक्ट करमय गांवांत जो येता तेजो विरोध प्रदर्शन करपाक हांगा सगळे एकटे जाल्ले. CTPक आमी हो दोनपरां मेवले आनी CTPक सगळे हेजे कितें आसा ते इलिगलिटीज आसा वायलेशन आसा ही सगळी वायलेशन सांगली. पण अजून पर्यंत आतां सांज जाली ऑलमोस्ट 6 जायतेली अजून पर्यंत CTPच्या थ्रू आमी तांकां सांगलें की स्टॉप ऑर्डर काडचे कित्याक सगळी इलिगलिटीज आसा तेंच्यांनी जी रोड बीथ आसा ती सगळी मेंटेन करूंक ना. 15 मिटर प्रोपोज रोडाचेर आनी जो बफर झोन मेंटेन करपाक जाय तो करूंक ना मुसंडेक. हे सगळे आसून तेंच्यांनी अजून पर्यंत हेका स्टॉप ऑर्डर काडूंक ना. आमी तांकां डिमांड केल्लो की जाता तितल्या बेगीन हेजे स्टॉप ऑर्डर हाडचे. ते म्हणून आमकां जो गव्हर्मेंट आसा गव्हर्मेंटा कडेन उलोवपाक जाय. गव्हर्मेंट म्हटल्यार कोण? जो मिनिस्टर आसा विश्वजीत राणे जो TCP मिनिस्टर आसा हो तेंचो गव्हर्मेंट जाला आतां. सो त्या गव्हर्मेंटा कडेन आपणाक उलोवंक जाय आनी ते जावन आमी स्टॉप ऑर्डर काडटले. आतां ऑफिसां बंद जावपाचो टायम जालो 5:30 बंद जाता. अजून पर्यंत आतां 4 जाण कोण आसा खंय मिटींग जालो आतां कितें उलयता आमकां खबर ना. पण अजून पर्यंत ह्या गुजरातींची जी इनलिगलिटीज आसा हेंकां प्राधान्य दिवन तेंकां सपोर्ट करपाक हे इतले रावल्या पळय. हांव कितें घेतला हेंच्यांनी की अजून पर्यंत स्टॉप ऑर्डर काडिना. आमी रावल्या की जेन्ना पर्यंत स्टॉप ऑर्डर आयज सगळीं बायलां हांगा धालांचो मांडो आतां चालू जावपाचो मातसो वेळान. सो धालांच्या मांडा वयले पासून बायलां हांगा आसा. तुमी चिंतूंक शकता आसतले फाल्यां अशें जावपा ना की हांगा धालो घालपाच्यो. धालो हांगा घातल्यो वात पेटयली नाल्यार कडक देंवतपण हांगा जातलें हें तुमकां सांगता. आनी आमी रावले अजून पर्यंत की हो CTP येतली आनी आमकां जो तेंच्यांनी एश्युरन्स दिल्ले आसा की स्टॉप ऑर्डर काडटा हे मिनिस्टराक सांगून हे स्टॉप ऑर्डर काडटा म्हणून आतां मिनिस्टर सांगप कित्याक तेका खबर कित्याक पावर जो आसा तो CTP कडेन आसा. सो CTPन जावन डेप्युटी टावन प्लॅनरान स्टॉप ऑर्डर काडपाक शकता तेंच्यांनी काडून आमच्या हातीन दिवपाक जाय. हांगा लोक रावल्या सो तेन्ना पर्यंत हें जायना तेन्ना पर्यंत आमी हांगासले वचपाचें ना. हांगा प्रत्येक लोक रावल्या काय ना हांगा लोक रावल्या की हो स्टॉप ऑर्डर आनी हो प्रोजेक्ट बंद करीसर आमी हांगासले वचपाचें ना. आमी हांगा रावल्या. पूण मिनिस्टराक कित्याक मध्ये पडोंक जाय हे डिपार्टमेंटाचे मिनिस्टर चलयता पळय कशें जाल्लें आसा आयज खंयचो मुखेलमंत्री पासून ह्या डिपार्टमेंटान इन्वॉल्व जावंक शकना अशें तरी दिसता. कित्याक लागून कित्याक ती सांगता की गव्हर्मेंट कोण काय म्हणटा जाल्यार विश्वजीत राणे. मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत म्हणून सांगना विश्वजीत राण्याक लागून हें सगळें उरलां. म्हटल्यार कितें विश्वजीत राणे सांगता तशी शायनी मारता आनी ते प्रोजेक्ट पास करता. आनी हो प्रोजेक्ट पास करपा फाटल्यान विश्वजीत राण्याचो हात आसा हे तिणेंनूच सिद्ध केल्लें आसा. पूण अजून तुमकां कांय हे येवना. तुम्ही फाटीं तो रिपोर्ट मागलेलो रिपोर्टा नावार तुमकां एक फक्त कितें तरी म्हाका दिसता लेटर दाखयल्लें. पळय आमकां लेटर दाखयलें आनी आतां पासून आमी गेले तेन्ना आमकां एक लेटरूच दाखयलें. त्या लेटरान तेंच्यान जालें प्रपोज रोड 15 मिटर प्रपोज आनी 10 मिटर प्रपोज रोडाचेर तेंच्यांनी परमिशन ग्रांट केल्लें आसा. सायड इन्स्पेक्शन रिपोर्टाचें मागलें तेन्ना तेंच्यांनी रिपोर्टाचेर 3.9 मिटर 3.2 मिटर 3.1 मिटर हें आसा वीथ आसा एक्झिस्टींग वीथ आसा. एक्झिस्टींग घेवन परमिशन दिवपाक शकना. हांवें बस खंयच्या मेथडाचेर परमिशन दिलें. सो आमी हें उलयलें आनी तिणें मान्य करून घेतलें की स्ट्रॉंग आसा. बट आपणाक म्हणून मिनिस्टरा कडल्यान म्हणल्यार गव्हर्मेंटा कडल्यान आपणाक अप्रुवल जाय स्टॉप ऑर्डर हाडटलें जाल्यार. आतां गव्हर्मेंटान कितें म्हणल्यार मिनिस्टरान कितें घेतलां आनी कितें केलां हें मिनिस्टराक खबर आसतलें. मिनिस्टरान जाप दिवपाक जाय. आयज सकाळच्यान आमचे सगळे लोक उपाशी पोटार हांगा आसा जेव पासून ना आनी इतली काकूड मात तरी ह्या बहुजन समाजाच्या लोकांचेर ह्या मिनिस्टराक येवपाक जाल्ली विश्वजीत राण्याक ती अजून पर्यंत येना. ह्या मुखेलमंत्र्याक येवपाक जाल्ली ती अजून पर्यंत येवना. आमी सगळे रावल्या करमयचे लोक आनी गोंयकारूय एकटे जाल्ले आसा. हांगा लोक वाडटले ताका लागून मागता की जाता तितल्या बेगीन ही स्टॉप ऑर्डर जी आसा ती हांगा हाडून आमकां दिवची. फाटी गेला
पळय कशें आसा गांवकार हो विशय जो आसा तो गांवकारांचो विशय आसा हो म्हाजो एकट्याचो प्रत्यक्षात गिरीश बोरकाराचो इशू न्हू हो गांवकार जे कर्मयकार आसा कर्मयकार गेले तर 6 म्हयने हे झूज झगडटाले काय ना 6 म्हयने जाले झूज झगडटा मात कोणूच ते आवाज करपाक पावना जेन्ना आमकां उलो मारलो एक ओपन प्लॅटफॉर्मार कर्मयकारान सांगलें की सगळ्यांनी येवचें तेन्ना हांव थंय गेलो आनी लोकांचो आवाज म्हणून तो फुडें हाडलो आनी TCP डिपार्टमेंटान आपोवन तांकां हेले सायड इन्स्पेक्शन करपाक सायड इन्स्पेक्शन करून सगळी इलिगॅलिटीज तेंच्यो आसा त्यो सगळ्यो आमी नोटिफाय केल्यो नोट केल्यो आनी त्या इलिगॅलिटीज बेजाचेर आमी तांकां स्टॉपाक काडून हें काम बंद दवरपाक रिवोक करपाक सांगलें पण अजून पर्यंत हें काम स्टॉप जावंक ना आमी ताका लागून रावल्या आतां हो तेंचें कितें आसा सेटींग हेज्या पयलू पेडण्या झोनींग प्लॅन हाडलो तो बंद केला मागीर आतां तुमी 39 एच्या अंडर तेंच्यांनी अप्रुवलां दिल्या म्हणल्यार हें कितें सेटींग तें तुमी तांकां विचारपाक जाय पण आमी ठामपणे रावता की जे असले इलिगॅलिटीज जाता जे आमच्या जाग्या बाबतीन आमच्या गांवा बाबतीन गांव नश्ट करपा बाबतीन जो इश्यू जातलो त्या इश्यूक आमी ठामपणे उबे रावतले आनी जेन्ना पर्यंत आमकां न्याय मेळना तेन्ना पर्यंत आमी फाटीं सरपाचें ना ओके आता पुढे कितें एक्शन तुमचे तुम्ही म्हणता हांगाच रावतले पळय आमी ठामपणे सांगला सकाळी जेन्ना येयल्ले आमी तेन्ना पासून ठामपणे सांगला की आमी हालपाचें ना लोक हांगा रावल्या कित्याक इतले दीस जाले 1 म्हयनो जालो इन्स्पेक्शन करून 1 म्हयनो जावन म्हणटा अजून पर्यंत आमकां स्टॉपा कडेन हाडूंक ना अजून पर्यंत तेंच्यांनी काम बंद दवरूंक ना काम चालूच आसा म्हटल्यार कितें हांगा ते म्हणटा की आमकां टायम वयतलो टायम म्हटल्यार कितलो टायम वयतलो प्रत्येक वेळा आमी लोकांक घेवन हांगा येवपाचें प्रत्येक वेळा कितलो टायम वयतलो एवरी टायम ते सांगता आमकां टायम वयतलो आतां तुमी पास करता ह्या दिल्लीकारांच्यो ज्यो फायली आसा गुजरात्यांच्यो फायली आसा त्यो पास करपाक आमकां 2 दीस लागना तुमी टाक पर सायन मारता पास करून दिता कोणाक घुसता फोन मारलो म्हणटा पास जाता सो हे गोंयकारांनी याद धरपाक जाय की हे फोटिंगपणां करता पिशान काडटा हांगा आमचे कर्मयकार हांव एकटोच वचोंक नासलो कर्मयकार भितर गेल्ले आनी कर्मयकारांनी अक्षरशः आयकल्लें आसा तिचे कडल्यान की ती कितें सांगता कशी पिशान काडपाक सोदता आनी तिका आमी कशें सांगलें आनी कशें तिका तेजे कडल्यान उतरां घेतली आनी ती कशी फसली तिणेंच मेन्शन केलें लास्टाक की आमी हेजेर एक्शन घेतलें आनी आमी हें बंद उडयलें ओके थँक्यू
सगळी घुसवली पिंक सगळे आम्ही विकत घेतो कसं करून जा
आता मी कोणा अडकणार आता कोणा वाटी पाहिजे ना आमचे कर्म आमचे कर्म आमचं गाव आमचं गाव आमचे कर्म आमचे कर्म आमका जाय आमका जाय आमका जाय आमका जाय आमका जाय आमका जाय सत्तरीचा पोर सत्तरीचा पोर टॉपकडून काढल्या ना त्यांका तिथे सांगून किती आता टॉपकडून काढून दी म्हणून सांगा तिने आम्ही वयता सगळं आमकां एक कामां धंदे त्यांना झालो आता सगळं आता दिया म्हणून सांगतो तुम्हीच सांगा सभा मामलेदार आम्ही मालवण मध्ये लागलं
डबल
अजून मोठं जाणार तरी पाहून ऑर्डर काढ बघा ऑर्डर सांग बरं पावर यांची आयडी एसपी मासो ब्रेक ना आम्ही जेवणाच सर आणि आता तुमच्या स्टाफांनो सारखे राव केले आमचे गेट सारखे आमचं आम्ही त्यांना तुमच्याकडे दुखलेली सर त्याला आता म्हणायला बघा ओके बरं Sir, I told you, I will send the file to government. File is ready. Sending tomorrow morning. I told you, sir. What? It's the file I am sending to government. कहाँ पर सैलरी हाँ सर किसको भेजूंगा गवर्नमेंट को कौन सर मैंने कितनी बार बोल चुकी हूँ गवर्नमेंट को भेजेगी गवर्नमेंट को भेजेगी आपको पावर है नहीं, सीसीपी मैं गवर्नमेंट के डिसीजन के बिना मैं कोई डिसीजन और नहीं हम इधर रहने का भी मैं आपको बोल रही हूँ मैंने फाइल ऑलरेडी बना दी है फाइल हम भेज रही हूँ आपका मैंने आपको बोला था कि मेरे जो इलीगलिटीज है आपको सब दिखाया सब मैंने वायलेशन सब आपको दिखाया सब मैं भेज रही हूँ गवर्नमेंट देखो मैं आपको सर मैं भेज रही हूँ आपको बोल रहा हूँ यहाँ पर जब भी इतना कंट्रोल के बाहर हो रहा है मैं अभी इधर से जाऊंगा बाद में पहले ही बोलता हूँ अभी मैं जब तक हूँ इधर कंट्रोल में है अगर मैं गया तो बाद में मेरे ऊपर मत डालो सर मैं गवर्नमेंट पहले ही बोल रहा हूँ सर मैं नहीं गवर्नमेंट को भी बोलो गवर्नमेंट को भी बोलो कि अगर आपको चाहिए तो आप 1 घंटे के अंदर उसको स्टॉप अगर ला सकते हो 1 घंटे के अंदर 1 घंटा भी नहीं आधे घंटे के अंदर ला सकते हो और ऐसा किया है तो अभी इस चीज के लिए ये जो पर्टिक्युलर प्रोजेक्ट है इसके लिए आप क्यों नहीं करते आमकां खबर ना हांव तुमकां एकूच सांगता तुमच्याकडे पावर आसा बिंग अ सीटीपी चीफ टाउन प्लॅनर ऑफ द स्टेट ऑफ गोवा यू हॅव द पावर टू गेट अस द स्टॉप ऑर्डर बट आय डोंट नो यू हॅव ऑन द प्रेशर तुमचेर कसलो कोणाचो प्रेशर आसा तुमकां खबर आसा गव्हर्नमेंट म्हणटा विश्वेत राणी तुमचो गव्हर्नमेंट ते गव्हर्नमेंटाचो प्रेशर कितलो आसा ते तुमकां खबर आसतलें हांव नको
बट एक सिंपल सांगता फाल्यां हांव हांगा गेलो उठून एक तुमी हँडल करा अरे हांव पुलिसांकूय सांगता लोकांक तुमी आज सकाळच्यान सांज पर्यंत हांव हांगा बसल्या कांय जेवंक ना उपाशी आसा तुमकां मातूय काकूड ना आनी आतां धालो आसा धालाचो मांड समज हांगा बसपाक जाय आतां धालांची जी म्हटलां तेंच्यांनी धालांचो मांड हांगा बसपाक जाय जाल्यार तुमी चिंता आनी हांगा कितें जातलें पळय तें मागीर तुमकां कळटलें ह्या ऑफिसान तुमकां बसपाक बसून मेळटलें कितें जातलें तें कळटलें म्हणजे दिवली वात पेटयली न्हू दिवलेची धालाची 7 मांड आसा तेंचे पता है आपको The festival of goddess. गॉडस को You जगह don't want to पे celebrate here. You want to go to our village and celebrate. वो बहुत कड़क रहता है 5 days. बहुत कड़क रहता है बाहर गांव के बाहर नहीं जाता अभी लोग गांव के बाहर है मतलब उधर देवी के ऊपर क्या होगा ये आपको पता चलेगा बाद में तो प्लीज मेरे को पता नहीं आप क्यों ऐसा कर रही हो आपको अभी शाम तक अभी हम वेट किया अभी वी आर व्हेरी क्वाइट आम्ही सुशागात बसल्यात थंय सुशागात रावल्या फक्त आम्ही घोषणा दिताली की आमचो गांव आमकां जाय आमचो गांव आवर विलेज वी वॉन्ट आवर विलेज Sir, मैंने बोला था ना मैं government- Yeah, we have been cooperating for last month we have been cooperating. Sir, मैंने बोला था आप हमें you are delaying every day and night you are delaying सर मैंने and you are promise- government को- granting them opportunities to do their work. तुम्ही ऑलरेडी त्यांना अर्धे काम करपाक थंय ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या हांगा सगळे लोक आता रातचे आनीक लोक येतले तेही सांगता फुल रातचे आनीक लोक येतले तुम्ही त्या मिनिस्टराक फोन मारून सांगा की बाबा आमकां स्टॉप ऑर्डर काडपाक जाय तुम्ही फायल करतली आनी कितें करतली तुम्ही तुमकां जाय तेन्ना सगळें तुम्ही ग्रांट करून प्रॉब्लेम दिता गेले ते फावट हांव बोल्लो स्टॉप ऑर्डर तेन्ना तुम्ही बरी काडलेली आतांय तुम्ही काडूंक जाय जेन्ना इनलिगलिटीज आसा इलिगल कितें आसा जाल्यार आमी उनो तुमचे कडेन इनलिगलिटीज आसा म्हणून आमी हांगा येयल्या इनलिगलिटीज ज्यो मेन्शन केल्या आमी सगळ्यो इनलिगलिटीज तुमकां हांगा तुमी मान्य केल्या ज्यो इनलिगलिटीज आसा म्हणून की हे ना म्हणून सो आपूण तुमी फक्त सांगता आमी फायल हेजे कडेन धाडटा गव्हर्मेंटा कडेन ही वयतली फायल हेका वयतली मिटिंगेक वयतली बोर्ड मिटिंगेक कोणाक वयतली First is go to secretary, from secretary to minister, and then come back. Okay. And then we issue the order. It won't go to board. No, sir. It won't go to cabinet. So cabinet is the government, right? No, sir. For us. Secretary is the government. No, sir. Second- Government, for TCB department, all the file, we are sending to approval of the government. If any decision against that approval we have to take, we again have to send to the government. So now you Because have we have from the to- morning till now you have not conveyed this message to the government. Sir, already note has come from The after minister- when you came, they have brought the file, we are sending tomorrow morning the note to the So why you government. are waiting till tomorrow morning? Sir, time 6 बजे file 6 बजे क्यों? अभी आप हम आए कभी सुबह को आए थे नहीं, लेकिन फाइल सुबह से अभी तक हुआ है मतलब ना। सुबह से अभी तक सर, इधर सब आपसे लोग बैठे discussion हैं. के बाद ही ना मैंने बोला था ना मैं फाइल कर रही हूँ और मैं भेज रही हूँ मैंने आपको प्रॉमिस Your- किया था your मैंने point बोला था ना सर माझो पॉइंट कितें आसा सिंपल कोंकणी लँग्वेजीन सांगता तुका माझो पॉइंट आसा की गेलो तो 1 म्हयनो जालो वी आर बी स्ट्रगलिंग आमी हांगा रात दीस त्रास काडटा लोक त्रास काडटा सो 1 म्हयन्याचो आतां आमी कंटिन्युअसली येता इतले दीस तुमी कितें करताली आतां आमी येयल्या म्हणून तुमी फायल रेडी करता म्हणटा फायल घालतली आनी कितें करतली म्हणटा कितले दीस वयतले फाइल इज रेडी इट विल गो टुमारो मॉर्निंग सो वेन वील गेट द स्टॉप ऑर्डर वेन वील गेट द रिवोक ऑर्डर वेन Sir, I am sending the file. I cannot answer you that. At least I don't know. Little bit. टेल अस हाउ मेनी डेज सो वी नीड टू वेट ओवर हियर टिल वी गेट द स्टॉप ऑर्डर Sir, at least 1 week. 1 week. So we have to wait here till 1 week. Sir, because I don't know about the. No, I'll expose you all. I know each and everything. Whatever you have filed and you have given permissions. तुम्ही कोणाक परमिशन दिल्या 1 दिसान 2 दिसान 3 दिसान पळय सगळे म्हाका खबर आसा सगळ्यांनी लिस्ट काडल्या हांव सकयल बसतलो 1 विकान तुम्ही कितले एक्सपोज जातले तुमकां तुमी रिस्पॉन्सिबल आहात तूं म्हणटा म्हाका 1 दीस लागतलो स्टॉप ऑर्डर काडपाक 1 वीक सो 1 विकान तुम्ही म्हणटा तर 1 वीक तुम्ही मेजा Sir, government को file जा. गव्हर्मेंट वांगडा तुका एक्सपोज करतलो हांव हें सांगता तुका तुमचेर ऑलरेडी विजिलन्सान केसी आसा करेक्ट आसा काय ना आनीक पळोवपाचें आसा सो इमॅजिन करा
आयज तुम्ही जो गव्हर्नन्स दिवपाक जाय तो गव्हर्नन्स दिना आमकां. हांगा लोकल सद्दां येता तुमकां हांगा विचारता तरी पूण तुमकां पडलेलें ना. केअरलेस केला तुम्ही. तुम्ही जो गुड गव्हर्नन्स म्हणून जो कॉन्सेप्ट दवरला पळय तो कॉन्सेप्ट आमी उरोंक ना. इट इज गॉन इन डस्टबीन. दॅट्स द रिजन वी हॅव टू कम एवरी नाव एंड देन ओवर हियर इन दिस TCP डिपार्टमेंट. So, ma'am, noting किती असं तुमचे? Whatever the fact we are sending to government. Direction has to come from government. Now, see, government approval has been given by the government. All file goes to the government. Who is the government? I told you now, every department, their minister is the government. Every decision has to So, go to the Vishwajit government. Rane, government Yes, I am telling this in afternoon only. All the department are. So you can't call Vishwajit Rane over here. So how can I call minister? I'm working under him. I cannot. You are not working under him. Government. Please mind it. You are not working under him. Under He is a minister. He is not a owner of this government office. for us. For He government. is not a owner of this office. I am telling you. Sir, You are not working under him. You are a government servant. as a government, I'm talking. You are a government servant. You are not his private employee. He is my government because all the file goes to. He the is not your government. CM is my government, but He- I am the he is minister not. is my See, government. listen. No, You sir, are- sir, please, sir. you are Sir, trying please. to divert. Sir, it's not divert, sir. I'm telling So you all the this files. file should go in the cabinet then. No, sir. Cabinet में all. नहीं, आप बोल रहे हो कैबिनेट में मीन्स अप्रूवल आपको गवर्नमेंट से आएगा बोल के आप भेजो कैबिनेट को. मैं आपको बोल रही हूँ all the file goes to secretary then minister concerned and the after minister concerned come back to us and we send it to the taluka. After also I telling you the process. So I am just doing the process. When So they are you were doing the this process. So you could have done it before, no? Sir, I'm sending. Wednesday had came. 5th of December. No, Wednesday had came. That time you could have started with this process, right? 5th Why of did you December, start this 5th of process? January is 1 month first. Last 1 month you have not started this process. So only when we come on the road, that time only you are following the files. Otherwise, no. आम्ही गेल ते आता एक म्हयनो जालो फॉलोअप करता. एक म्हयनो फाटीक लागला तुमच्या हेजे शॉपाकडे करा शॉपाकडे तो काम चालू दवरला. तो वयल्या लोकांक सांगून घालता कोण काय करू शकना म्हणटा. आम्ही ऑलरेडी आमची कितें करपाक ते कोणाक दिवपाक दिला म्हणटा तो. Day night. म्हणजे आम्ही वगैरे रावपाचे कोणाक कितें केला आता ते तुमकां खबर आसतलें आमकां खबर ना. पण कोणाक कितें केला ते केला म्हणटा आमी ऑलरेडी दिला. कोण हाडूंक शकना म्हणटा. केदो व्हडलो हाडा म्हणटा. म्हणल्यार कितें म्हणल्यार आमी गांवकार सोंपले गांवकारांक कांयच ना. गांवान आमच्या गांवान आमकांच रायट ना. सिंपल थिंग. तेच सांगता तुका यू हॅव ऑल द पावर. यू आर द टेक्निकल अथॉरिटी. You are not under, we are the technical, but we What have you have not- suggested in the file? Then what is the discrepancies there? Sir, we have written everything what is there. What you have What? We should know. Sir, We you should are have right. the Being a complainant, we should know what is written on Sir, that file noting. let the file go and come back. No, you will say that file will come. Then after 8 days you will say that it will take 1 more month. Then you will say that I'm telling you it one will take thing. one I have told more you week. one Last time also you had told that you will give this thing report within 1 week. 1 week. You have not given. When we have said the 1 week. So last time inspection report was been promised within 1 week's time you will be giving the inspection report. It was delayed to us till 1 month. I know because I was on leave. I told No, you. it is not about you. You are not only the employee over here. You are not only the officer. There are ample of staff employed. You want me to take out the list of the staff? It is not only you. There are different Subordinates staff. are there. Now you are approving files. When you are not there, they are not approving the files. When we review so many files of this. How the procedure are going on there? No, those. Everything is halted. This construction licenses, everything is halted. Government, no file has gone to government when I was. No, I am not talking about government. These other things have been stopped. You have your deputy town planner, you have your draftmen, you have your other officers. You are trying to bully us over here. Every now and then you are saying the same thing. It will take 10 days, it will take 8 days, it will take 1 month. आणि ऑल रिपोर्ट मानगिरीश म्हणून साईन केला. No, Mangal, there is a deputy town planner. He also has the power to take out shop of order. Last time when we had appeared for that matter in Bamolin, the deputy town planner had issued the stop of order. Not even you, CTP. I don't know why you are sending it to the minister. Because I think so something is being there with the minister.
Last time who had issued the stop work order for Bamoli matter? Who of the Bamoli matters? Who had issued? Deputy Town Planner. That time, who was the Deputy Town Planner? Bandodkar. So this everything I have to tell you. Now you are saying, I don't know, maybe the Gujarati connection is there with this file. So that's the reason you all are delaying, you all are trying to put it across the minister. You cannot say no, ma'am, that you are only. There are subordinates under working. So they could have done that. आज अशें जाला आमी आतां सगळ्यांक आमना आतां राव हांगा कित्याक ते आमी डिसिजन घेतले पण एक तुमकां सांगता एवरी डे एक कितें कितें तुमी इश्यू हाडीत आसा गोंयांत लँड यूज चेंज असो प्रोजेक्ट हाडप आनी कितें हाडप तुमकां काय पडलें ना तुमी बॅगां घेतली तुमी चलली आमी हांगा उरतले गांवचे लोक हांगा उरतले गांवच्या लोकांक गांव पळोवपाक जाय आज हे सांस्कृतीक जे तितले चलता सामाजीक आनी आमचे धार्मीक कितें चलता पळय हे लोकांक करपाक जाय तर फुडें त्या प्रोजेक्टा फुडें राखणदार आसा तो राखणदार पळयता तुमी कितें करता हें ते तुमी वचोन गेल्यार कितें गेल्यार तुमकां खबर आसतलें पूण तो पळयता हे तुमी आयज हांगा चलयला पळय हे टोटल रॉंग आयज तळमळटा तुमी ती धालांच्या मांडावयली लोक आयज सकयल आसा याद धरा धालांच्या मांडावयले लोक सकयल आसा तेंचेर भार येता धालो म्हटल्यार इट इज नॉट सो इजी आमी हांगा बसतले आमी उलयतले वयतले पण ती जी बदल्या बायलां ती धालांच्या मांडावयली बायलां आतां धालो आतां स्टार्ट जावपाचो टायम रात जाली सो तुमी इमॅजिन करा ती हांगा धालो सोडून हांगा येयल्या गांवाक लागून सो तुमकां कितलें वायट जातलें ते विश्वजीत राणे कितलें वायट जातलें पळय तें कळटलें तुमकां हांव काय सांगिना आमी सुशेगाद कामली हांगा ओपोज करता आमी कामली आमचो प्रदर्शन करता हेजे पयलीं आमी कामली केला थंडपणान केला पण तुमी अशें करता पळय हितून तुमकांच कळटलें आमी काय सांगपाची गरज ना देव पळयता तुमी फुडें फुडें दुखलिता हेका धाडटा तेका धाडटा म्हणून हें सगळें चालू उरतलें आमी ठाम आसा की बाबा आमी जेन्ना पर्यंत आमकां हो आमच्या हातीन पडना तेन्ना पर्यंत आमी हांगातले वचपाचें ना सारकें मरे आम्ही हांगाच रावतले तुम्ही राहा आमच्या बरोबर आताच विचारा तुम्ही डिसाईड करा तुमचो मिनिस्टर आसा कोणाक आसा फोन मारा डिसाईड करा आमकां हांगा त्रास जाला लोकांक सगळ्यांक त्रास जाला आनी लोक त्रास करीत आसा उदक ना आमकां लोक उदकाक कांदेला आनी तुमी प्रोजेक्ट दीत आसा खंयच्यान हाडपाचें उदक तुमी म्हणटाले उदकाचें आमकां लागना आमकां फक्त टेक्निकल क्लियरन्स करेक्ट you all just have to give the technical clearance that after that what constituencies are coming you all are not aware of that we are aware of that being an elected representative we know what is exactly happening in the village so आम्ही नको आमी क्लियर सांगता तुमकां आनी कितें सांगपाचें सांगा हांव म्हाजें तरी सांगता हांव हांगासर उठपाचो ना जेन्ना पर्यंत आमकां हो स्टॉप ऑर्डर तुमी दिना हें काम बंद दवरिना जे आमी सगळे तुमकां पॉयंट्स केल्ले आसा हे तुमी घेवन एक्शन घेयना तेजेर तेन्ना पर्यंत आमी हांगासर उठपाचें तुम्ही मानलाय that it is not as per तुमी मानला more than 300-400 people have gathered now. It's आनी आतां चड येतले आतां नांव दवर नाव इट वील बी टोटली सगळे लोक येतले गोंयचेय लोक येतले Madam, let them do whatever they You all want to make a big issue? Then let's make it as the biggest issue in Goa. आणि सगळे ट्रायबल कम्युनिटीच्या लोकांकूय सांगला आमी तांकांय येवचें म्हणून 2012 you'll just check the history what has happened when tribal community came together. Bali Andolan, just put in the Google. Just put on the Google and you check what has happened at that time. आता तांकां इतलो So आमी प्रोजेक्ट उदकाचो प्रॉब्लेम आसा मॅडम थंयसर हांव जस्ट 50 मिटर्स डिस्टन्साचेर रावता तो प्रोजेक्ट आतां येता पळय थंय आमकां सकाळचे उदक दिसभर उदक आसना सकाळी 9 ती रातची 9 उदक ना आमकां रातचे 9 उपरांत येता उदक तें बी येयल्यार येता हाव पीपल वील सफाय कशें रावतले उदकाचे आमी ते बी डेव्हलप प्लॉटान रावन आमी गांवकारांक तर उदकूच येना आमी डेव्हलप प्लॉटांनी रावतात घरांत आमी
थंयच आमकां दिसभर उदक आसता आनी हो येदो व्हडलो प्रोजेक्ट येयला पण आमची हालत कितें जातली. मॅडम कोणी 2-3 बायो मारल्या आमच्या हितून 2-3 उदक येना हांगासर. आता कितें जाता आमकां येतले जाल्यार एक वर येतले मागीर बस. आमी कितें एक वरा कितलें उदक करतले. And for example, you have developed हे तुम्ही कदंबा प्लेटो सगळे डेव्हलप केला. आता थंय मॉल हाडटा तुम्ही युनिटी मॉल. थंय तुम्ही प्रशासन स्तंभ हाडटा. ते साठी आख्खी तुम्ही आमोरा आनी कसले प्रोजेक्ट हाडून त्यांच्या नावांचेर स्टेट हे सगळे प्रोजेक्ट हाडून दिल्या तांकां. थंय उदक ना पयलू. आनी तुम्ही तांकां परमिशन ग्रांट करीत आसा. न्यू प्रोजेक्ट येत आसा. आता ते सायड लेफ्टान पळय कदंबाचे हे ऑपोजिट फन कदंबाच्या ऑपोजिट आख्खे प्लॉटिंग सगळे थंय प्रोजेक्ट येयल्या. त्याचे फुडल्यान प्रोजेक्ट फाटल्यान प्रोजेक्ट खंय जागोच दवरना तुम्ही. उदक खंयच्यान दितले. यू नो what is the issue. Water is the issue and there will be water war. उदक ना जाल्यार कशें जगतले लोक. तुम्ही रिटायरमेंट घेतली जावं तुम्ही VRS घेतली तुम्ही वयतली. हांगा कोण लोक कशे जगतले. हांव कोण हॉलिडे होम घेता कोण आनी सेकंड होम घेता. आमी कशे हांगा रावतले जिथे उरतले कशे. बोरवेल मारल्यार सकयल उदक येना. बायन बसून उदक ना. वेल्स ऑल्सो वी डोंट हॅव वॉटर. कितें करपाचें. व्हॉट वी कॅन डू. यू आर नॉट अंडरस्टँडिंग व्हॉट इज द डीप कॉन्सिक्वेन्सीस वी आर फेसिंग इन आवर विलेजीस. Whenever we go in the village, everybody is complaining about water shortage. Everybody. In my constituency also we are facing issue of water shortage. इतले असून तुम्ही परमिशन ग्रांट करीत आसा. दीत आसा. पेंट मारीत आसा. कोण म्हणटा डॅम येतलो कोण म्हणटा आनी कितें येतलें. येवकूच ना. शीता फुडें मीठ खावपाची संवय जाल्या. शीत रांदूनच जावना मीठ खाता. जो इतले तुम्ही करता कोणा लागून करता. देर शुड बी अ सस्टेनेबल डेव्हलपमेंटल गोल रायट. देर शुड बी अ प्लॅनिंग फॉर वॉट एव्हर ग्रांट्स यू आर पुटिंग. तुम्ही असो कितें हें दिता परमिशन दिता फायल नोटीस मारून धाडटा. कितें तर आसपाक जाय. म्हणजे कांयच ना. सो तुम्ही सांगा आनी कितें आसा या तुमकां सिंपल लँग्वेजीन कळना. तुमच्या मिनिस्टराकूय कळना सिंपल लँग्वेजीन. तुमच्या हांव सीएमाक कळटा काय ना तें. हे सगळ्यांनी चिंतपाक जाय हेजेर. खरें म्हणल्यार तुम्ही आतां ताबडतोब मिटींग आपोवंक जाय. सीएम आतां हांगा आसा थंय सेक्रेटरीएट आसा थंय. तेणेन घेवपाक जाय तो मिनिस्टर ना जाल्यार. मॅडम तुम्ही टेक्निकल न्हू. तुम्ही तांकां सांगपाक जाय न्हू अशे अशे इश्यूज आसा म्हणून. सो गरजूच मॅडमी पासून डेप्युटी टाउन प्लॅनर कॅन टेक अ डिसिजन. म्हणजे डेप्युटी टाउन प्लॅनर कॅन पुट अ स्टे. तुम्ही म्हणजे ताबडतोब डेप्युटी टाउन प्लॅनर काडपाक शकता. इट इज सिंपल. Madam, And this is as per rule. I'll just I'm not tell you talking about simple. anything else. It's simple. While issuing a technical clearance, you put all the terms and conditions, right? And in that you mention last key violation of any terms and conditions that you hold all the powers to issue the stop work order. That you mention, which means the person who issue that technical clearance has the power to issue the stop work. So that at least I know the basic law. You say, is this not a law? It's a very simple law. तुमकां आतां कितलेंय सांग तुमकां कळपाचें ना. तोंडूय बंद केला कानूय बंद केला आतां दोळे बंद करपाचें उरलें. म्हणून आतां तुमकां इतलें सांगलें आमी कित्याक म्हूण सांगलें. कित्याक म्हूण सांगलें. तुमी ती एफर्ट्सूच दाखयना. आमी कित्याक एफर्ट दाखोवपाचे. आमी रावता हांगा. तुमी रावना. नो यू ऑल आर नॉट शोईंग एनी एफर्ट्स. यू ऑल डोंट हॅव एनी फियर अबाउट द विलेजर्स. तेंच्या बाबतींत तुमकां बरें दिसाय ना. तेंच्या बाबतींत तुमकां कांय हें ना अटॅचमेंटूच ना. You should have some attachment towards them. ते कांयच ना. Being a chief town planner of the state, कितें तरी आसपाक जाय. तुमकां कांयच ना. तुमी म्हणटा गव्हर्मेंट मिनिस्टर. अरे मिनिस्टर खंय उरला. तुमी गव्हर्मेंट ऑफिसर केन्ना जातले स्ट्रॉंग. आपूण जावन डिसिजन घेतलो केन्ना गव्हर्मेंट ऑफिसर केन्ना घेतलो. सदांच तुमी मिनिस्टरांचेर रावतले. तुमची मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा काय ना. डू यू हॅव अ मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी टुवर्ड्स द स्टेट. मातशी तरी काकूट करा. एक मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी तरी घ्या. मिनिस्टर येतलो वयतलो ऍटलिस्ट तुमचे कोण घरांत कोण आसा पळय ते तरी सल्यूट मारतलो तुमकां.
लोक तुमकां सल्यूट मारताले की बाबा आसूं तिणें एक बींग ऑफिसर स्ट्रॉंग ऑफिसर शी हेज रिटर्न इट डावन. पूण तुमकां तें पडलेंच ना. तुमी म्हणटा मिनिस्टर मिनिस्टर मिनिस्टर. Your family will salute you. Our people will salute you, saying that yeah, you have acted upon it. You have acted upon the inequality. तुमकां नाका तें. तुमी सांगा आमकां कितें करपाचें आमी. तुमकां कितें आसा तुमी सांगा कितें करपाचें. 8 दीस तुमी रावता म्हणटा आमचें असेंब्ली सेशन आसा. लोक हांगा आसा, धालो आसा. कितले दीस धालो आसा आमचे? 5 दीस धालो हांगा काडपाच्यो लोकांनी. तुमी सांगा तुमकां जाय हांगा धालो खंयल्ल्यो. तुम्ही धालो पळयल्या जाल्यार सीन धालो केन्ना पळयला तुमी? पळोवंक ना. आतां तेंच्यान धालांचे म्हटलां तो व्हिडिओ काडून पळया. तुमकां लागून म्हटलां तूं खूब कितें कितें म्हणटा आनी ते धालो हांगा म्हटल्यो जाल्यार हांगाच म्हणच्यो पडटल्यो फाल्यां. हांगा आवाज येतलो तुमकां कळची ना मागीर तें. इट इज सो गुड. हांव तुमकां सांगिना तुमकां कळटलें ना. कोणाकूय कोण तुमचो फ्रेंड आसा पळय तांकां विचारा मातशें प्लीज. ती आतां लागल्या आमी वयर रावपाचें ना म्हणून. आमकां पासियस पिड्यार जालो. तांकां उदक हाडपाक खंय वयचें पडटा. उदक मेळना तांकां बायलांक तेंका कडेन. आतां देवी कमलावती जी खंयची स्थानीक देवी आसा करमयेची ते देवी कडेन मागणी करतले लोक. इतले हेजेर तुमी हाडूं नाका प्लीज. अजून पर्यंत आमी हें करूं ना. त्या दिसांन वचोन देवीक घराणे घातले की तुमकां बरी बुद्धी दिवची हे प्रोजेक्ट फाटी घेवपाक. सो हें आसा तें फाटी घेवपाक म्हणून खरेंच सांगता तुमकां. आमी जिल्हा पंचायत जिखोन गेले आमचो मेंबराक घेवन गेले तेन्ना हांवें देवी कडेन प्रार्थना केली की तुमकां बुद्धी दिवची, मिनिस्टराकूय बुद्धी दिवची की हो फाटी घेवपाक. सो हें तुमी आतां चिंता देवी कमलावती थंय आसा. फाल्यां वयर सकयल जाले जाल्यार आमी कांयच नको. आमी हांगा रावतले. देवीची प्रार्थना आमी हांगा करतले. तुमचें डिसिजन घ्या. हांव नको. आतां आमी आमचो स्टँड सेम आसा की आमी हांगा रावतले जेन्ना पर्यंत आमकां स्टॉप ऑर्डर मेळना. तुम्ही मारा मिनिस्टराक फोन, तुम्ही सीएमाक फोन मारा. तुम्ही विचारा तांकां की बाबा स्टॉप ऑर्डर आमकां कित्याक दिना. तो तुमकां फसयता. हे अंडरस्टँड जाय. तो तुमकां फसयता. We don't have any enmity. आमकां कोणाचेर एनिमिटी ना. We are always submitting to the We have government. become a sandwich. We are telling. आणि आम्ही केन्ना whenever we came, you have seen, we have came particular with the project, with the details, with the documentation. हांव केन्ना येयला तुमकां विथ डॉक्युमेंटेशन दिला. हांव बेश्टो आताले सांगले ना. आयज वचून हांव येयला विथ द डॉक्युमेंटेशन, विथ द प्रॉपर डिटेल्स. विथआउट दॅट आय डोंट कम. येता हांव परत येता तेका पळोवंक ना परत येवपाक. म्हाका बाकीचीय कामां आसा. कॉन्स्टन्सीची आख्खी कामां पळोवची पडटा. तूं इतले आसून बसून ह्या लोकांक लागून येयले आमी. एक ऍटलिस्ट ते अंडरस्टँड जाय. सो प्लीज तुमकां रिक्वेस्ट करता. तुम्ही एक सिनियर ऑफिसर आसा. तुमकां रिक्वेस्ट करता तो कितें सांगता म्हणून तुमी हें करूं नाका. तुमी तुमचो डिसिजन घेया. जे सारकें दिसता तें डिसिजन घेया. Let them go to the court. They can challenge the order there. But at least you do something from your end also. We don't have anything on the show. We do understand your situation, but you also try to understand our situation. लास्ट टाइम तुमकां तेच सांगलें. लास्ट टाइम सांगून आमी गेले. आमची चूक जाली दिसता म्हाका आतां. ते लास्ट टाइम आमी सांगून गेले. तेजे तुमच्या एश्युरन्साचेर आमी गेले. तेन्नाच आमी समज रावले ना कितें तरी मेळटलें जालें. पूण तुमकां आयज आमच्या गोंयकारांचेर मातशें तरी हें इमॅजिनूच करिना तुमी गोंयकारांचें कितें जालां तें. आयज कोणाकडेन सादे बाबडे तांकां 10-12 हजार पगार आसा ते आयज हांगा आसा गांवाक लागून. तेंचे कडेन कांय ना. कोण भाडे मारपाक वयता, कोण कामाक वयता, बारीकशे कामाक वयता, कोण भाजी विकता, कोण आनी कितें विकता. सगळे हांगा आसा गांवाक लागून, लोकांक लागून. तुम्ही जर लीव मारली ना तुमकां पेमेंट येतलो. तांकां बाबड्यांक कितें जाता कामाक वचना जाल्यार मायनस पेमेंट.
असली परिस्थिती हांगा तेंची आसा तरी पूण येयले बाबडे सगळे गांवाक लागून तुम्ही तांकां आतां 8 दीस लागतले म्हणटा तेय बी तुम्ही गॅरंटी दिना स्टॉप मार्केट मेळटले कितें मेळटलें तें तुमी सांगिना म्हणल्यार 8 दीस हांगा तेंच्यानी काम धंदो सोडून हांगाच रावपाचें तुमचेर आमकां विश्वास ना कित्याक हेच्या पयलीं तुम्ही फटयला आमकां तुमी म्हणून रोखडेच 8 दिसां भितर हें दिता म्हणून रिपोर्ट दिता दिवंकूच ना 1 म्हयनो जालो लोकांक हाडचे पडले परत लोकांक हाडिना नासतना आयज तुम्ही आमकां तें दाखयची नासलें तें दाखयलें तरी पूण तुमी नोटीक मारिना आमी एक सांगता तुमकां आमी हांगा रावल्या वी आर वेटिंग विथ द पीपल गिव अस द प्रॉपर रिजल्ट यू टॉक टू युअर मिनिस्टर कोण आसा तेका उलया तुमी आमकां काय ना सीएमा कडेन उलया नाल्यार उलया तेजे कडेन सीएमा कडेन उलया की बाबा अशें अशें जालां करमयचे लोक येयल्ले आसा करमयचे लोकांक हो इश्यू आसा जावं तेंच्या एमएलए कडेन जो पीसीबी बोर्डाचो राजेश फलदेसाय पीसीबी बोर्ड मेंबर करेक्ट तेजे कडेन उलया वॉट डिसिजन वी कॅन टेक लोकांक तुम्ही हांगा थंय फाल्यां बसपाक जाय इलेक्शनाक तेका हेंय तेका विचारा मॅडम सगळ्यांचे भुरगीं उपाशी आसा उपाशी आसा आमी उपाशी आसा उलोवंक जायना म्हाजे कडेन starving is more their children also. सगळे भीती सगळी बायलां बाबडी सगळी उपाशी आसा म्हाका काकूड येता तेंची म्हाका दिसना तेंका हांगा दवरूंक कशी खंय पूण ती रावता म्हणटा आमी वचना म्हणटा गांवाक लागून तेंका आनी कितें जावं ती फाल्यां म्हाका म्हणटली तुवें धाडली म्हणून आमकां घरा आम्ही वयची ना मॅडम आन्सर जाय तुमचे मॅडम इतलो तेंप ते रावले ब्लड प्रेशर शुगर इश्यू आय डोंट नो इफ आमी फुल फायल करतले ट्रायबल ते एट्रॉसिटी एक्ट अंडर आमी तुमच्या सगळ्यांचे फायल करतले आय एम टेलिंग यू फाल्यां कोणाकूय कितें जालें हांगा एम्ब्युलन्स हाडून एट्रॉसिटी एक्टा अंडर की तुमी तेंचेर अत्याचार केल्लो आसा हेजो जो हे आसा तो तुमचेर फायल करतले आनी वील सेंड इट टू प्रेसिडेंट and Prime Minister and Union Minister of Tribals. तुम्ही हांगा स्टेटीन घेयना आमी थंय धाडटले नाही सांगता सगळे एसोसिएशनाक हांव लेटर करतो एकट्याक वचून कितें जालें जाल्यार हांव पयलींच सांगता वी वील वेट ओवर हियर आमी सत्याग्रह प्रमाणे रावतले पूण एक सांगता तुमकां कोणाकूय कितें जालें हांव फूल नोटींग घेतलो जीएमसी तुमची जाल्या पूण हांव प्रायवेटान वचून नोटींग घेतलो ऑफिसान घेतलो आनी कोणाक कितें जालें जाल्यार हांव तुमचेर फायल करतो ऑनलायन सगळ्यांक सांगतलो तुमकां फायल करा म्हणून एट्रॉसिटी एक्ट अंडर दीस इज एट्रॉसिटी थंय कमिशनरूय ना तो चेअरमॅन काय कमिशनर तो ना थंय एसटी कमिशनर तो डायरेक्ट करतालो अशी नॉर्मली तो डायरेक्टूय करपाक थंय दवरूना तेकाय काडून उडयला हाय लेवल एट्रॉसिटीज आर गोइंग ऑन इन गोवा सो आय एम टेलिंग यू स्ट्रेट फॉरवर्ड ऑन युअर फेस फाल्यां तुमी मागीर आमकां सांगना आमी कित्याक फायल केली कितें जालें कोणाकूय कितें जालें आमी एम्ब्युलन्स धाडटले तुमचेर फायल करतले नेक्स्ट डे वील फायल एक एकटे कोणाक कितें जाता एम्ब्युलन्सीन कोण वयता तेजेर तुमचेर फायल जातली आनी तो मिनिस्टर वगैरे रावतलो मिनिस्टराक कितें लागता तुमकां लागतलें मिनिस्टर इज देर तो दोडोपावलो आसा खंय सत्तरी आसा ते तेका खबर आसा ते खंय भायर गेला तो तेका खबर आसा तुमचेर जालें तुमचेर बिकॉज यू आर ऑफिसर you have signed on the permission deputy town planner has signed on the permission minister will say that I have not signed आता सीएम को सांगता आपणाक काय ना करा ते कोण ऑफिसर आसा तांकां सस्पेंड केले म्हणून ऑफिसर्स आर बीन ब्लेम्ड थंय जो आमचो कोण डायरेक्टर ऑफ पंचायत सिद्धी हळदणकर आय टोल्ड हर तुम्ही एक दीस त्रासाक पडटले आनी ती पडली तिका म्हटलें काय तुम्ही अशें करता पळय मिनिस्टराच्या पुस्तकात सायनी मारता ती त्रासाक पडटली सेम जालें आनी हांगा टायम लागची ना अशें जातलें तुमकां सो ते आतवयर काडटा मागीर मिनिस्टर सगळे आतवयर काडटा सस्पेन्शन मागीर तुमकां येता इश्यू जाता तेन्ना सगळे बर्डन ऑफिसराचेर घालता हें याद धरा आनी सरकार हो चड टिकपाचो ना हेंय तुमकां सांगता लास्ट हे जे वर्स उरला पळय हे लास्ट आसा काउंटडावन स्टार्ट जाला ह्या वर्साच्या हो सरकार उरपाचो ना हो सरकार पडटलो नवो सरकार येतलो कितलेय पयशे घाला सरकार हो उरपाक हे करता पळय लोकांक लोक दवरपा ना सरकाराक सो तुमी चिंतूना की सरकार रावतलो आमकां हे करतलो तेन्ना मागीर सगळ्या ऑफिसरांची सारकी परीक्षा येतली चाय पे चर्चा म्हणटा पळय तशी परीक्षा पे चर्चा जातली
सो तुमकां हांव सांगता आतां हांगा ती आसा सगळी गांवचे लोक तुमकां इतके सांगतले पण म्हाज्या हांव तुमकां स्ट्रेट सांगता हांव तांकां घेवन येयला एज अ रिस्पॉन्सिबिलिटी तेंच्यांनी म्हाका सांगलें की तूं यो म्हणून हांगा हांव येयलो हांगा तेंची एज अ रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हाका तर दिसता की आय कांट लीव बिकॉज वी वॉन्ट द रिजल्ट्स वी वॉन्ट द स्टॉप ऑफ ऑर्डर तुमकां भुरगीं आसा तांकां पळय आमकां भुरगीं आसा मॅडम. ना तांकां स्कुलाक वयता. माझी स्कूल सुरू आहे. पळय तांकां आतां बाबड्यांक भुरगीं आसा त्या भुरग्यांक सोडून हांगा येयल्या फाल्यां त्या भुरग्यांक वयर सकयल कितें जालें कोण रिस्पॉन्सिबल आसा त्या भुरग्यांक कोण ना पेरंट कोण तरी आसपाक नाका गायडन कोण तरी आसपाक नाका सगळीं हांगा येयल्या कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतलो तुमी सांगा कितें करपाचें तें एज अ ऑफिसर बी अ स्ट्रॉंग ऑफिसर I'm strongly, I'm telling you, sir. put your foot forward as a strong officer. We'll support you in every condition. Not like this. We'll support you. आम्ही स्ट्रॉंग ऑफिसर जाया अशें न्हू हांकां भिवन अरे कितें करेक्ट आसता तें करेक्ट न्हू रॉंग आसलें रॉंग तुमी सांगा म्हाका रॉंग आसनालें आमी कितें सांगता रॉंग आसा यू टेल मी आय एम रायट सो यू हॅव टू टेक अ डिसिजन वी आर वेटिंग फॉर अ डिसिजन एवरीबडी इज वेटिंग फॉर अ डिसिजन if you are Nothing dealing will happen, ma'am. see, Only your transfer will be done. But- Nothing else. We have to work anywhere in When that India. comes, we will come again on that. पळय Yeah, कशें आसा bring me back again. आमकां पळय डिले आमी फाटीं सरपाचें ना तुमकां खबर आसा हेचे पयलूय हांवें केला हांव फाटीं सरपी मनीस न्हू म्हाका तुमी भितूर घालता भितूर घाला म्हाका परवा ना सो तुमकां खबर आसा तुमकां कितें तरी करचें पडटलें म्हणून तुमी आयज केल्यार आयज बरें जातलें फुडें जितलें व्हरता तितलें आनीक आवाज जातलो हेंय तुमकां सांगता आनीक लोक येतले ऑर्गनायझेशन येतली सगळे येतले सो यू टेक अ डिसिजन तुम्ही मिनिस्टरा कडेन मारा फोन कितें आसा तें घ्या तांकां सांगा आमी ठामपणे रावल्या म्हणून बसल्या वी आर नॉट मुव्हिंग फ्रॉम हियर दे वॉन्ट दॅट स्टॉप ऑफ ऑर्डर दे वॉन्ट टू स्टॉप दॅट प्रोजेक्ट तू भियेता ताका Don't get scared then. पूण इतले दीस मॅडम तुम्ही कितें काम केलें ना तेजें त्या रिपोर्टाचेर पळय. करपाक जाय आसलें तें आय एक शॉर्ट तुमकां सांगता आमी 70 थोडे 17-18 वर्सांचे भुरगे आसले ओके मातशे मिनिस्टराक विचार 17-18 वर्साचे भुरग्यांनी ताका कितें हालत केली ती आतां आमी सांगपाची गरज ना हांगा आयज खुबशे मॅच्युरिटी लोक आसात 17-18 वर्सांचे भुरगे हें करपाक शकता नाजाल्यार हांगासले कर्मकारूय करपाक शकता एक स्टेटमेंट करता 17-18 वर्सांचे भुरगे कितें करतले वॉट दे वील डू दे हॅव स्टॉप दॅट बेलावली प्रोजेक्ट बिग प्रोजेक्ट केसीस घातल्यो मारले फोडले पुलीस आसतले पुलिसांनी मारले बाबड्या भिवंक ना ते दोज वर ऑल्सो मेजॉरिटी ऑफ ट्रायबल पीपल बहुजन समाज ST SC OBC आमी फाटी बॅक ऑफ करपाक म्हणना वील फायट टू विन द बॅटल वॉरियर्स फायट करतले केन्ना बरें येतात केन्ना बरें आय डोंट नो वील फायट फॉर इट यू टेक युअर डिसिजन वी आर वेटिंग ओवर हियर तुमचो मिनिस्टराक कितें सांगपाक जाय तें तुमी सांगा Thank you, ma'am. We are waiting now for your good report. 8 दिवसांपर्यंत मागीर ते नाका जाता आमी 8 दिसांनी मरपाचे
यो सगळे असे रावले लोकांक चालू गेले तुम्ही CTP ती वाटिका डांगोर म्हणून तिका मेळून आयले कितें आश्वासन जालें आनी कितें कन्क्लुजन जालें तुमी ह्या सकाळीं बरोबर आशिल्ल्या प्रोटेस्टाचेर? सकाळी पर्यंत आमी हांगा प्रोटेस्टाक आसा आनी एकूच धोरण घेवन येयल्ले ते म्हणजे हो जो प्रोजेक्ट आसा तो स्टॉप जावपाक जाय, ह्या प्रोजेक्टाक रिवोक मेळपाक जाय, स्टॉप ऑर्डर मेळपाक जाय आनी जें काम आसा सद्याक चालू आसा तें बंद जावपाक जाय. सकाळी आमी वचोन ह्या CTPक पयलू मेळले तेन्ना आमकां भितूर घेवंक ना, बोवाळ जालो आनी बोवाळ जाल्या नंतर तेंच्यानी आमकां भितूर घेतले 20-25 लोक जे आसले ते गांवचे आनी आमी गेले CTPक मेळोन तिका सगळे ब्रीफ केले आनी तिणेन मान्य केलें हांगा इश्यूज आसा, हे जे आसा हेका एक्शन जावपाक जाय. पण आमी ताका सांगलें की केन्ना तुमी एक्शन घेता. सगळे आमी ताका हेजे पयलू आमी तुमकां ब्रीफ केल्लें आसा कशें ताका सांगलें रोड जावं बफर झोन हे मुनसिपाल्टीचें हें सगळें ताका सांगलें. पण हें सगळें सांगून बसून तिणेन खरें म्हटल्यार आमकां एक पॉझिटीव वेन सांगपाक जाल्लें की बाबा आमी रोखडेच हेजेर स्टॉप ऑर्डर काडटा कित्याक स्टॉप ऑर्डर काडटलो नाजाल्यार जो डेप्युटी टावन प्लॅनर आसा जे मंगरीश जो वेर्णेकर म्हणून आसा तेच्या थ्रू हें काडपाक शकता कित्याक तेणेनूच परमिशन ग्रांट केल्ली आसा, टेक्निकल क्लियरन्स आसा ते तेजे थ्रू आसा. पण ती म्हणपाक लागली आपणाक सरकाराक सांगचें पडटलें, आपणाक गव्हर्मेंटाचो अप्रुवल घेवचो पडटलो. हांवें म्हटलें गव्हर्मेंट कोण? तो म्हणून लागली विश्वजीत राणे जो मिनिस्टर आसा ती सेक्रेटरीक वयतली आनी मिनिस्टराक वयतली. आमी तिका सांगलें तशें आसा तूं बेगांच्या बेगान तिका विचार आनी एका स्टॉप ऑर्डर काड. तेन्ना पर्यंत आमी हांगा रावता. आनी आमी जेन्ना सकाळीं ताका सांगून येयले आमी सांज पर्यंत हांगा रावले. ऑलमोस्ट 5:30 पासून आमी आमची जो क्षमता आसा, लोकांची क्षमता आसा, सगळे लोक हांगा जमोन लेट बसून रावले. 5:30 तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की ऑफिसां बंद जाता. तेन्ना आमी उठले, आमी आवाज केलो. आमी आवाज केल्या नंतर तेंचेर मातसो प्रेशर येयलो म्हणटकच तेंच्यांनी आमकां थोड्यांक आपयले वयर आमकां कितें तरी उलोवपाक जाय म्हणून. आनी आतां आमी एक 5 जाण उलोवपाक गेल्ले. जेन्ना आमी विचारले तांकां जे CTPक विचारले हो जो प्रोजेक्ट आसा हेचेर कितें तुमी निर्णय घेतला, ती म्हणपाक लागली अजून आमी कांय निर्णय घेवंक ना, आमी फक्त फायल नोटीस केल्ल्यो आसा. ह्यो फायल नोटीस कितें आसा? हांवें म्हटलें फायल नोटीस करपाक तुमकां आदेश गेलो ना म्हणून लागले. आमकां बाकीचेय आसा. आतां बाकीचे आसा म्हटल्यार हांगा इतले लोक जमल्या ते कित्याक लागून जमल्या? ते कोणाक लागून जमल्या? तुमी मिनिस्टराक हेजें सांगलें ना? आमी मिनिस्टराक ही फायल नोटीस आसा ते धाडटले. आतां अशें आसा की टेक्निकली जेन्ना स्टॉप ऑर्डर काडटा जाल्यार तो डेप्युटी टावन प्लॅनराक रायट आसता की स्टॉप ऑर्डर काडचो, नाल्यार CTPक चीफ टावन प्लॅनराक रायट आसता स्टॉप ऑर्डर काडचो. आमी तिका चाललें की ही जी फायल आसा नोटीस तुमी केल्या ती कोणाक तुमी धाडटली? ती म्हणून लागली सेक्रेटरीक धाडटले आनी मागीर मिनिस्टराक वयतली आनी मिनिस्टर हेचेर डिसिजन घेतलो. आमी तांकां परत विचारलें की ही जी गव्हर्मेंट म्हणटा ही कोण कॅबिनेटाक वयतली फायल अप्रुवल जावपाक? हेंय चाललें कित्याक कळोंक जाय काय ही TCP बोर्डाक वयतली अप्रुवल मेळोवपाक? ती म्हणून लागली ना. परत म्हणून सेक्रेटरीक जो TCP सेक्रेटरी आसा म्हाका दिसता चीफ सेक्रेटरी तेजे कडेन आसा पावर आनी ती हेका जो मिनिस्टर आसा विश्वजीत राणे हेका वयतली. आतां बरें ही केन्ना पर्यंत वयतली हें तिका विचारलें. कितले दीस लागतले? ती दीस सांगपाक रेडी ना. तूं केन्ना पर्यंत जातली हेच्या पयलीं तुमकां खबर आसा इतलेशे प्रोजेक्ट गोंयांत येता. ह्या प्रोजेक्टाक 1-2 दिसां भितर अप्रुवलाक ग्रांट करता. हांगा कोण इन्स्पेक्शन पासून करिना. इन्स्पेक्शनाच्या नांवान गोंयांक पानां लायता. हें ह्या प्रोजेक्टानूय जालें. हांगा सारकें इन्स्पेक्शन पासून जावना आनी तेकाच लागून जी डिस्क्रिमिनन्सी आसा ह्या डिपार्टमेंटाचो ऑफिसर करप्ट ऑफिसर्स हांव एलिजिकेशन घालता हेंचेर हे करप्ट भ्रश्टाचारी जाल्ल्या. कित्याक हेंच्यांनी हेका अप्रुवल दिला जे तेंच्यांनी पयलूचो जो प्लॅन्स आसा तो मागीर जेन्ना इन्स्पेक्शन सायड इन्स्पेक्शन आमी केलें तो प्लॅन आनी हो मिसमॅच जाता. मिसमॅच जो रोड बीन आसा तो मिसमॅच जाता. म्हणल्यार हे करप्ट म्हणल्यार भ्रश्टाचार हेंच्यांनी ते गुजराती कडल्यान उखलिल्या आनी तेंच्यांनी हो रिपोर्ट दिलो. आनी आयज तेन्ना आमी हें तांकां सांगलें ते आमकां म्हणपाक लागले की ना आमकां हेका टायम लागतलो हें धाडचें पडटा. आमी कितलो टायम लागतलो
हे स्टॉप करपाक कितलो टायम लागतलो? आयज करमयकार रावले हांगा, आयज आमच्यो लोकांच्यो धालो आसा हांगा, धालांच्या मांडार लोकांक वयचें पडटा, बायलांक हांगा वयचें पडटा, बायलांच्यो धालो ज्यो आसा त्यो हांगा तुमच्यो साजऱ्यो केल्ल्यो जाय हेंय तांकां विचारलें. आयज आमचे हिंदू भाव भयणांक जो बहुजन समाजाचे लोक आसा, एसटी समाजाचे लोक आसा, हेंकां तुमकां तुमी हांगा जमनीर बसयल्ले आसा, हेंचेर तुमी अन्याय करता, हेच्या बाबतींत तुमकां कितें म्हणपाचें आसा? ना हेका टायम लागतलो. हांवें म्हटलें कितलो टायम? जेन्ना आमी परत परत विचारपाक लागले ती म्हणून मिनिमम आमकां 8 दीस लागतले म्हणून. आतां तुमी चिंता की 1 म्हयनो जालो आमी हेका सायड इन्स्पेक्शन केलें, 1 म्हयनो जालो हे सायड इन्स्पेक्शन करून आख्खे ताका रिपोर्ट मागलो, रिपोर्ट दिवपाक रेडी ना. आमी बोवाळ केलो थंय तांकां सांगलें तरी पूण रिपोर्ट दिवपाक रेडी ना. आयज सगळ्या लोकांक घेवन येयला तेन्ना ती रिपोर्ट दाखयता बट ती रिपोर्टूय सारको ना, थंय रफ स्केच बीन तो कांयच ना. सो आनी तेंच्यांनी मान्य करून घेतला. आनी तेन्ना विचारलें तिका की हांगा इनलिगलिटी आसा म्हणटात. जेन्ना आसा म्हणटा तेन्ना तिजे कडेन एक्शन कित्याक घेवंक जायना? आयज रिस्पॉन्सिबल जो ऑफिसर आसा हो रिस्पॉन्सिबल ऑफिसराचो जो पॉयंट आसा हो हेंच्यांनी निभोवपाक जाय. तिणें स्ट्रेट सांगलें आमी म्हणलें मिनिस्टराचे थ्रू हे करता, मिनिस्टर जे सांगतलो त्या भशेन हें जातलें. आतां हितून कळटा की ही सरकारी यंत्रणा चलता, ही मिनिस्टराक घुसतार, सीएमाक घुसतार हीच चलता, हांगा ऑफिसरांचें कांयच ना. तिका उदाहरण दिलें जेन्ना पंचायत डायरेक्टर जी आसली जी सिद्धी हळदणकर तिकाय अशेंच जाल्लें म्हटलें आनी जेन्ना तिचेर प्रसंग येयलो तेन्ना सगळ्यांनी हात वयर काडले, सगळे मिनिस्टर हात वयर काडले आनी सस्पेन्शन तिकाय गावलें. आनी सेम सिच्युएशन हांगा जातली. तिका सांगलें की बाबा तूं म्हणटा 8 दीस लागतले, खंयच्या आदाराचेर? म्हटल्यार आमी हांगा सगळे लोक जमल्या ते 8 दीस हांगाच बसपाचे आनी तुमी कितें सुशेगाद आपणाक जाय तशी कामां करतले आमी हांगा मरपाचे, गोंयकारांनी मरपाचे. तिका आमी आतां परत सांगलां की बाबा आमी तें आयकोपाचें ना. तुमकां कितें जाय मुखेलमंत्र्याक सांगपाक जाय, मुखेलमंत्र्याक सांगा. विश्वेश समाज आयकना, मुखेलमंत्र्याक सांगा आनी तुमचो डिसिजन आमकां बेगांच्या बेगान दिया. जेन्ना पर्यंत हो डिसिजन मेळना तेन्ना पर्यंत आमी हांगातले हालपाचे ना. आमकां जाय की आमच्या लोकांक जो अन्याय जाल्लो आसा ह्या अन्यायाचेर अधिकार जो आमच्या लोकांक आसा तो अधिकार राखून दवरपाक. आयज हे गव्हर्मेंट अधिकारी जे आसा हे गव्हर्मेंट अधिकारी कटपुतली जाल्या ह्या सरकाराचे. हो जो मिनिस्टर आसा ह्या मिनिस्टराची कटपुतली जाल्या. ते सांगता तशी सायनी मारता. हेंचेर ऑलरेडी जो विजिलन्सात कंप्लेनी ऑलरेडी दर्ज आसा आनी आनी कितल्यो पळत आतां नेम ना. तांकां तेंय सांगलें की तुमी कितल्या जाणांक नोटींग मारून कितल्या जाणांक परमिशन्स ग्रांट केल्या ह्यो हांगाच बसून आमी एक्सपोज करतले. प्रत्येक जाणांक जितले फास्ट तुम्ही अप्रुव्हल केला, टेक्निकल क्लिअरन्स दिला, 39 अमेंडमेंटाच्या अंडर तुम्ही परमिशन दिला, हे हांगाच बसून आमी हे करतले. एक दीस एक जातले. तुम्ही 8 दीस म्हणटा, खंयच्या आदाराचे 8 दीस म्हणटा? इतले लोक येयल्या म्हटल्यार 8 दीस म्हटल्यार तुम्ही चिंता. आयज त्या ऑफिसराचे हें जाता की 8 दीस बसून लागता, मिनिमम 8 दीस म्हणटा, 8 दीस. सो आयज अशें जाला की गोंयकारांक कचरो करून उडयला. गुजराती तांकां व्हडले जाल्या कित्याक हो सरकार वयरसून गुजरात्याक म्हाका दिसता रूल करता. हांगा गोंयकारांचें कांय ना. मुखेलमंत्र्यान अजून पर्यंत एकूय स्टेटमेंट दिवंक ना. मुखेलमंत्री जावं टीसीपी मिनिस्टर विश्वजीत राणे जो फोर्टिंग मिनिस्टर आसा ताका मात्तूय गोंयकारांचे पडलेलें ना. पडलेलें आसलें नाल्यार आतां तरी मातसो एक तर स्टेटमेंट काडटलो ना कितें तरी उलयतलो आसलो जाल्यार एटलीस्ट मेसेज तरी तिका पावयतलो आसलो की बाबा तेजें कितें आसा तें बंद करुया. अरे मातशी तरी चिंत मरे, मातशें तरी चिंत. तुका लोकांचें मात्तूय पडलेलें ना. आमी ठरयल्लें आसा. आतां हांव तेंचेर उलयतालो की केन्ना पर्यंत, कित्याक हेज्या पयलू आमकां अशेंच धाडले, हेज्या पयलू आमकां धाडले, परत आमकां हांगा येवचें पडलें, परत धाडले, परत हांगा येवचें पडलें. म्हटल्यार कितल्यो पावटी मारतले? मारपाक जाय पावटी काय हांगाच रावंक जाय? आयज लोकांनी डिसायड करपाक जाय की हो सरकार, जो सरकार प्रत्येक वेळा आमकां ह्या ऑफिसांनी धाडटा, ह्या ऑफिसांनी प्रत्येक हें ऑफिस आमचें, हे आमच्या बोल्सांचे पयशे मोडून हें ऑफिस आसा आनी हांकां जो अधिकारी आसा हांकां पगार आमच्या बोल्सांचे मेळटा. टॅक्स पेयर मनी, हे बारीक समाजाच्या लोकांचे पयशे आसा. हे हांकां आयज हांगा येवपाक जाय, हें पळोवपाक जाय. आनी जो तेंचो आमदार, जो आमदार आसा कुमारजोयचो आमदार, जो टीसीपी बोर्डान मेंबर आसा, तेणे अजून पर्यंत कांयच आवाज करूंक ना. एक स्टेटमेंट तरी दिवपाक जाल्लो की बाबा आपूण आसा काय ना. ना म्हणून सांग. तूं गुजराती वांगडा आसना गुजरात्याक वच, गुजराती वांगडा हें कर, हांगा रावं नाका. तूं हांगा लोकां कडेन आसना लोकां कडेन हांगा येवपाक जाय आसलो ह्या टीसीपी डिपार्टमेंटान. तूं मेंबरूय आसा, तुका वयल्यान वायल्ड कार्ड एंट्री आसा. आमकां तरी वायल्ड कार्ड आमकां गेटी भायर दवरिता, तूं वायल्ड कार्ड घेवन वयर वचूंक शकता. तुम्ही म्हणटा मरे आमचो मुखेलमंत्री जो आसा तो सगळी कामां करता. मुखेलमंत्री कितें सांगल्यार मुखेलमंत्री अशें करता तशें करता. आतां वच बंगल्यार मुखेलमंत्र्याचे आनी करून काड हें कितें आसा तें. लोकांक कित्याक त्रास करता? आयज बायल मनशां जी हांगा आसा, जी बायल मनशां रावल्या केन्ना आपूण धाल्याच्या मांडार वयतलीं, तांकां तुमी कित्याक त्रास करता? पाप लागतले, श्राप लागतले तुमकां. ती कांय सांगून येयला तुमकां श्राप लागतले म्हणून. हे श्राप बरेचे न्हू, हे वायटाचे. आयज देवी कमलावतीचे जे
लोक देवानी आयज घराणे घालता, आवाज करता, उलयता, देवाचे हे करता, गायन करता, हे हांगा आसा सगळे लोक. म्हळ्यार तुम्ही चिंता देवीचेर कसलो प्रसंग येयला आसतलो. देवी कमलावतीचेर थंय आसा देवी, जी आदर्श देवी थंय आसा, तिचेर कसलो प्रसंग येयला. आपले भुरगे, आपले लोक हांगा आसा, तळमळटा दिसभर. कसलो धालाच्या दिसा कसलो प्रसंग येयल्लो आसतलो. तर दामून आयकान चिंतपाक जाय. जो व्हडले व्हडले भाशणां सांगता, आमी हिंदुत्वाच्यो गजाली सांगता, ते दामून आयकात. मुखेलमंत्री प्रमोद सावंतान चिंतपाक जाय. त्यांचो तो सदानंद तानावडे राज्यसभा अध्यक्ष, तो श्रीपाद नायक चिंता खंय गेलो. श्रीपाद नायक लागीं आसा मरे हांगाल्यान. यो ह्या लोकांनी तुका सपोर्ट करूंक ना. तुका हेच्या पयलीं सगळ्यांनी सपोर्ट केला. सो तूं खंय आसा, कित्याक लिपोवन रावल्या, या मरे. कोण येना. सो आमी ठामपणे ठरयला. लोकांक हांव परत एकदा लोकांक विचारता, आमी हांगाले या हांगाच रावया. आमकां जेन्ना पर्यंत हांगा स्टॉप ऑर्डर म्हणल्यार जो काम जें आसा तें स्टॉप जाल्या पर्यंत आमी हांगा रावया काय या घरात. सो लोकांक जाय की हांगाच रावल्ले. आमी ह्या सरकाराक दाखोवंक सोदता की लोकांचो पावर इज सुप्रीम, पिपल्स पावर इज सुप्रीम. आनी हो पिपल्स पावरूच हेंकां पांयाकडेन हाडटले, हेंकां जमनीर हाडटले. हेच्या पयलो हाडलेले आसा आनी आतांय हाडटले. काल आम्ही सगळ्या लोकांनी ठरयलें की आज टीसीपी डिपार्टमेंटान येतले आणि टीसीपी डिपार्टमेंटान येवन आमी एकूच गजाल डिमांड करतले की इमिजिएटली स्टॉप वर्क काडा म्हणून. हो आमी जो मनान घेवन येयल्ले, काल आमी दृढ निश्चय म्हणटा, जो डिमांड आमचो मनान धरलेले तो आजूय त्याच डेटाचो आसा. आज सकाळी आमी 10 वरांचेर बशिल्ले. फक्त म्हाका दिसता वडा पाव खावन आमी लोक रावला. पूण आज 7 जाली, आतां आमी 7 वरांचेर आसा. अजून तोच आमचो टायम आसा आनी तोच आमचो नेट आसा की ज्या पर्यंत तुमी स्टॉप वर्क काडना त्या पर्यंत आमी हांगसरल्या हालपाचे ना. जर ते हांगा वयर बसून आमकां काणयो सांगता पळय अश्यो तश्यो तश्यो, ते आमकांय खबर आसा, तुमकांय खबर आसा की जेन्ना कन्स्ट्रक्शन लायसन्स जेन्ना पंचायत इश्यू करतात तेन्ना आमी टर्म्स एंड कंडिशन घालता. आनी टर्म्स एंड कंडिशन घालता रिवोक करपाक कोणाक पावर आसा, सरपंचाक पावर आसा. सेम वे जशी चीफ टाउन प्लॅनर, जो डेप्युटी टाउन प्लॅनर टेक्निकल क्लियरन्स इश्यू करता, एकाच पावर आसता. हे सांगता की आमकां मिनिस्टरांक आसा, हेका आसा, तेका आसा. ह्यो सगळ्यो काणयो सांगपाच्यो. जेन्ना आमी तिका प्रश्न विचारता आनी जेन्ना लिगली प्रश्न विचारता तिंका हेजेर जाप नासना, तिंका हेजेर उत्तर नासना. आनी जेन्ना आमी विरेश बाबान आमचो विचारलें तेका, जे बाबा आमी कितें विचारता, इलिगॅलिटीज कितें सांगता, त्यो आमी सारक्यो आहा काय ना, ती म्हणटा हय. ती म्हणटा यू आर रायट म्हणटा, बट दे डोंट वॉन्ट टू इश्यू एनी स्टॉप वर्क ऑर्डर अगेन्स्ट दीस प्रोजेक्ट. सो आज तुमकां खबर आहा धालो, परत एक धालो चल्लेला. खंयच्याच गांवांत अशें जावना की बायलां राती 1-2 सुद्दां धालो खेळटा. सकाळी उठून हांगा प्रोटेस्टाक गेला. आतां परत 9:30 सुमार 10 सुमार धालो खेळपाक वचपाक जाय. म्हणल्यार चिंताय धालो हांगा खेळपाच्यो आनी धालो करमळ्यो. सो म्हणल्यार आमकां आमचें कांय ना, कांयच ना. हीच गजाल, हेच संस्कृती राखपा खातीर आमी झगडटा. कारण फाल्यां जेन्ना भायले येतले लोक आनी जेन्ना आमची संस्कृती पाठ करतले, आयज आमी म्हणटा की संस्कृती आतां पाठ करपाक लागला आमची, आतां आमच्यो धालो कितें ते आमचे बंद करपाक लागला. म्हणून आमचो एकूच डिमांड, एकूच आवाज आसा. आनी हो आवाज जो आसा तो थांबपाचो ना. ज्या पर्यंत तुमी स्टॉप वर्क ऑर्डर काडटा त्या पर्यंत. पळय आमी हांगा करमळेकार सगळे आसा, रेडी आसा. आनी हांवें पयलूच तेंका सांगलेलें, जेन्ना म्हाका करमळेकारान सांगलें की असो इश्यू आसा म्हणून, आमी सांगलें आमी झूज घेवया. जाल्यार कोण आसूं नासलो, आमी रावतले वांगडा. आनी हांव अजून पर्यंत वांगडा आसा, हेजे फुडें आसतलो. जेन्ना पर्यंत प्रोजेक्ट स्टॉप जायता. हांगा अशें जाल्लें आसा की थोड्यांक अशें सांगता की बाबा आमी बंद उडयतले, हे अशें चिटकी भर आमी बंद उडयता. उडया मरे बंद. आमकांय वचपाक जाय घरा, बायलांकूय बाबड्याक घरा वचून धालो खेळपाक जाय. आनी धालाच्या मांडाचें तुमकां एक सांगता, धालाचें जेन्ना आसता ते गांवांतले भायर कोणाक रावपाक जायना. हें तुमी याद करा. हे बीजेपीचे जे कोण आसा तत्वज्ञानी आसा पळय, मातशें आयका सारके. तुमी संघटना आनी हे ते करपाक उरले, मात हे जे आसा संस्कृती आसा ती राखपाक विसरले. हें तुमकां सांगता की धालाच्या मांडाचें म्हाका पासून आयज दूख दिसता भितुल्ल्यान. ते धालाच्या मांडाचे भायर दवरूंक शकना. तांकां गांवांत वचपाक जाय, परत गांवांत, नाल्यार अनर्थ जाता. आनी हे अनर्थ जावंक दिवनाका प्लीज. ह्या मुखेलमंत्र्या कडेन मागता हांव, विश्वजीत राणे कडेन मागता, अनर्थ जावंक दिवनाका. धालांचो मांडा वयल्यान लोकांक हांगा तुमी थारयल्या गांवच्या भायर, हे अनर्थ जावंक दिवनाका. चड आनी तुमी सांगना, कित्याक तुमकां सांगून आमची जीब पासून आयज सुकली. जिबेंतल्या उतरां पासून भायर सरना, कित्याक तुमी इतले नालायक जाल्यार तुमकां पडलेलेच ना. तो मागता, हांव मागता प्रेस भावां कडेन की तुमी आमच्या ह्या सगळ्या
लोकांक सपोर्ट करचो आनी ह्या जो विश्वेश राणे आसूं जावं सीएम आसूं तांकां मातशें फोन मारचे आनी तांकां विचारचें की बाबा हें चल्लां कितें गोंयांत तेंच्यांनी उत्तर दिवपाक जाय. तुमी आयज निवडून येयल्या, तुमकां लोकांनी सपोर्ट केल्लो आसा, ह्या लोकांक तुमी अशें रस्त्यार घालता. मातसो तर विचार करा. कोणाक पडलेले ना, काकूट तरी दवरा रे मातशें. एक कोण सगळे जे सपोर्टर बसून आसा बीजेपीचे मातशें मारा, तुमच्या मुखेलमंत्र्याक ताका मारा, विश्वेश राण्याक मारा. हे पाप तुमकांय येतले. प्लीज फोन मारून ताका सांगा की बाबा हे पाप घेवं नाका. दालांच्या मांडा वयल्या लोकांक तुमी हांगा दवरिल्ले आसा. प्लीज हे घेवं नाका. बसा बसा आता पळयता आसतलें की विधानसभा अधिवेशन लागीं पावलां आनी फाल्यां दिसा बीएसी मिटींग आसा आनी ऑपोजिशन जी आसा ती मिटींग आपयल्ली आसा. आता गांवचे लोक जे कर्मयकार आसा ते सगळे हांगा बसल्या बीएसी मिटींगेक कितें डिस्कशन करतले. बीएसी मिटींगेक अशें गांवच्या लोकांक जमनीर बसयल्या म्हणून डिसिजन घेतले. आयज हें हांव मागतां आमच्या पत्रकार भावा भयणां कडेन तुमी विचारचे मुखेलमंत्र्याक, बाकीचे जे मिनिस्टर आसा, ऑपोजिशनाचे आमदार आसा तेंचे कडेन विचारचे की अशें गोंयकारांक जमनीर बसोवपाक जाय, गोंयकारांक सुशेगाद घरा रावपाक जाय. हांव मागतां सगळ्या गोंयकारां कडेन सामाजीक कार्यकर्ते जे आसा
जावं कोणी जे गोंयाचे मोगी आसा आमी हांगा बसलेले आसा आमकां खबर ना आयज हांगा ते आमकां जॉब ऑर्डर दितले काय ना ते पण जेन्ना पर्यंत आमकां मेळना तेन्ना पर्यंत आमी भायर सरपाचें ना मागता तुमचे कडेन की तुमी येवन आमच्या करमयच्या भाव भयणांक तो तेंको आनी सपोर्ट दिवचो आयज कळोवपाक जाय सरकार जो करता हे नालायकपणां जी करता हेजे अगेन्स्ट गोंयकार उबे आसा म्हणून गोंयकारांचो आवाज हो हेजे अगेन्स्ट उबो आसा म्हणून मागता सगळ्या कडेन तुमी सगळे हांगा येवचे सगळ्यांक सपोर्ट करचो एक उलो मारचो आनी ह्या सरकाराक म्हटल्यार हो सरकार जे करता ही नालायकपणां जी करता सरकार हो जो कसो लोकांक सोपोवंक सोदता गांव कशे काबार करपाक सोदता ट्रायबल एरियाज कशे काबार करपाक सोदता आमचें उदक आमची न्हंयो काबार करूंक सोदता आमचे लेक आमचे स्प्रिंग्स काबार करपाक सोदता आमचे जो सेम आसा तो सोपोवपाक सोदता हेज्या विरुद्धान उलोवन हो लढाव बुलंद करचो हो लढो फुडें व्हरया हे क्रांती जी आसा ही क्रांतीची मोहीम जी आसा ही आनी कडक करूया सो सगळ्या कडेन मागता फाल्यां प्रेस भावा कडेन मागता की तुमी जेन्ना मिडिया थंय आसतले तेन्ना हो प्रश्न तुमी करचो कित्याक मिडिया एक जरियो आसा हेचेर पावपाक आनी तेंचे कडल्यान उतरां घेवपाक कित्याक उतरां समज आतां ते आजून पर्यंत तरी उतर कांयच दिवना सो हे उतर आमकां मेळोवपाक जाय नाल्यार आमी हांगाच आसा थँक्यू पळय कशें आसा ह्या डिस्ट्रिक्ट डिपार्टमेंटाक कांय पडलेलें ना हे आमची गोंयकारांची ज्यो नोंदणी आसा ही विकून सोंपोवपाक भायल्यांच्या हातीन दिवपाक सोदता आमी याद येता म्हाका बाबोयेचो जेन्ना प्रसंग येयलो त्या टायमार म्हाका तो डिसिजन घेवचो पडलो कित्याक त्या टायमारूय ते आमकां अशेंच पिटान धाडटाले परत घरा धाडटाले तेन्ना आमी एक डिसिजन घेतलो की आमी हांगा बसतले भायर बसतले जेन्ना पर्यंत आमकां शॉप ऑर्डर दिवची ना दोन जे प्रोजेक्ट आहले एक तो रिटेनिंग हॉलाचो दुसरो जो आहलो तो वर्ल्ड वायड डिसऑर्डर सो दोनी हांकां आमकां ऑलमोस्ट 4 दीस लागले 4 दीस म्हाका बसचो पडलो भायर 8 दीस डिपार्टमेंटाच्या भायर डेप्युटी टाउन प्लॅनराच्या भायर वचचो पडलो आनी ते जावन आमकां 4 दिसांनी शॉप ऑर्डर गावली आतां हांगा वचून कितें जातलें म्हाका खबर ना पूण आमी एक्सेप्ट करता की कितेंय जावंक शकता कितलोय टायम लागपाचो आतां ती 8 दीस म्हणटा मिनिमम पण 8 दीस आतां म्हणटा आतां आमचे बाकीचे जे आसा फाल्यां पासून म्हाका एक कार्यक्रम आहलो रुद्रेश्वर देवाक साके हरवय हांगा थंय म्हाका आपयल्लो देवाचें जें आसा पण समज हें जालें जाल्यार आमकां हांगाच रावचें पडटलें लोकां कडेन रावचें पडटलें देव थंयूय पळयता हांव देवाकूय हें करता म्हणल्यार आमी देवा कडेन मागणी करता की आमच्या करमयकारांक न्याय मेळचो कित्याक प्रत्येक गोश्ट जी आसा तुमकां सॅक्रिफायस करचें पडटलें आयज हांगातले लोक जितले येयल्ले आसा हे सगळे लोकांक सॅक्रिफायस करचें पडटा सो म्हाका खबर ना कितें जातलें तें पण आमचो प्रयत्न आनी आमचो जो निश्चय आसा की न्याय मेळोवन करमयकारांक दितलो तेजेर आमी ठाम आसा आनी आमी फुडें वयतले सरकार म्हणटा लोकांचो म्हणटा त्रास दिवन मागीर पळय कितें जाल्लें आसा आयज सरकार लोकांचो उरलेलो ना सरकार समज लोकांचो उरलेलो ना जेन्ना ग्रामसभेक हेजेर ओपोज केल्लो त्याच टायमार सरकारान डिसिजन हाडटलो की हे वचलो प्रोजेक्ट आमी हाडून दिवचे ना म्हणून पण सरकार कितें करता की बायपास करता ग्रामसभा बीन तांकां काय लागना आयज कितलेशे कडेन तूं पळय गांव गंवय असो जो प्रचंड आवाज येता आनी येतलो हांव सांगता आनी येतलो ह्या सुरवात जाल्या ह्या वर्साची सुरवात जाल्या फुडें आनी खूब येतले सो हे जावचे पयलू सरकारान स्टेप्स घेवपाक जाय की हें चल्लां तें कितें काय तुमी सगळे गोंय जें आसा तें पार्सल कशें भायल्यांक दितले भायल्यांच्या पांया कडेन दवरतले सो हे सरकार हो बीजेपी सरकार आसा हे नालायकी ज्यो चल्लेल्यो आसा ह्यो कश्यो करतले आनी आपणाचेर बोलता करतले आपणाचेर लिडराचेर बोलता करतले 2012 बीजेपी सरकार जो आसलो तो बीजेपी सरकाराक बहुमत गावल्लें परिवर्तनाच्या नांवान आनी काँग्रेसीत म्हणल्यार काँग्रेस एक टायमार सगळे म्हणटाले की काँग्रेस कोण व्हरूंक शकना इतले करप्शन वाडलेले भ्रश्टाचार वाडलेले आनी तेन्ना त्या टायमार काँग्रेसीक भायर मारले लोकांनी आनी लोकांनी म्हटलें की परिवर्तनाक सरकार जाय बीजेपी हाडली निवडून आनी आयज हो काँग्रेसीकून पास जाला हे तकलेच्या वयल्यान गेल्ले आसा कितलो करप्शन वाडलेलो आसा हो जो भ्रश्टाचारी सरकार जाला हो भ्रश्टाचारी सरकाराक येणाऱ्या काळात गोंयकार धडो शिकयतले कित्याक हें चल्लां पळय हें सदांच अशें जमनीर हाडून बसोवपाचें तें प्रत्येक कडेन काल आमी हांगा चिंबला आसले युनिटी मॉलाचो इशू
त्याच्या पयलीं आनी खंय पांयान इश्यू जालो, आमच्या फार्मूय इश्यू जालो, सगळे कडेन इश्यू चालू जाता. खंय ना इश्यू सगळे कडेन आसा. आरांबोल त्या दिसा लोक सगळे भायर सरले. तो हे इश्यू हे वाडत चाललेले आसा. आतां अशें दिसता म्हाका हे फोनार फोन येता, हांगा यो थंय यो थंय यो, खंय वचो कांयच कळना. परिस्थिती अशी बिकट जाल्या की प्रत्येक कडेन इश्यू. आता परत आमच्या मंडूर गांवचो इश्यू आसतलो, थंय तेंच्यांनी लँड यूज चेंज घातला, तो चेंज करून तांकां फायनल नोटिफिकेशन काडला. तो परत तो इश्यू घेवचो पडलो. सगळे कडेन आमी इश्यूच घेतले. डीसीपी डिपार्टमेंट बंद जाता तुका दिसता हो मिनिस्टर आतां चेंज करपाची गरज आसा. डेफिनेटली जेन्ना आमी आतां तूं हेच्या पयलीं सांगता हो मिनिस्टर विश्वजीत राणे गोंयचे निसंधान करपाक उठलेलो आसा, सर्वनाश करपाक उठलेलो आसा आनी हे हांगाच न्हू हांवें विधानसभेन मांडले. त्या टायमार हे व्हडलें म्हणलो तूं कोण काय म्हणलो म्हाका, कोण न्हू हे लोक सांगता तुका कोण तो तूं म्हणलो तूं निवडून यो. आमी निवडून तें चिंतना आमी म्हणटा गोंयकारां वांगडा उबे रावन फुडें वचपाचें. तूं म्हणलो निवडून आनी मागीर उलय, फुडले फावट निवडून आनी उलय. ते कितें आसा ते लोक डिसायड करता. आमी कोण न्हू डिसायड करपाक. आनी तुंय कोण न्हू, तूं दिता आसतलो बॅगा पोटल्यो ज्यो हे सगळे विकून जागे सगळे विकून तूं पोटल्यो दिता लोकांक. आमकां खबर आसा आमी त्यो पोटल्यो दिना. आमी लोकांचो विश्वास जो आसा तो काम करून आमी कितें आसा ते लोकांक खबर आसा. आनी जे विश्वजीत राणे जो आयज गोंय काबार करपाक उठलो खरेंच ताका घरा बसोवपाक जाय. ताका जी मिनिस्ट्री दिल्या बीजेपीन हो बीजेपीक सोंपयतलो आनी कितलेशे जाण तेंचे मिनिस्टरूय जाणा आसतले की हो बीजेपीक सोंपयतलो. सीएमाची उदक मिटींग आसली आनी ताणें म्हटलेलें की गोंयांत एक पर्संटेज भायर वचची आनी टू नॉट डिस्ट्रॉय. तुमी कितें म्हणलें तुमी म्हटलें क्वेश्चन जालें कितें असो म्हणटा की गोंयांत एक पर्संटेज भायर वचची कितें दिसू जावचो ना. पळय कशें आसा तोयार लेक फॉल्स अंडर बायोडायवर्सिटी आनी ताका बफर झोन. आतां मुखेलमंत्र्यान अंडरस्टँड जावपाची गरज आसा की बफर झोन आसता ताका सकयल ग्रावंड वॉटर आसता. ही ग्रावंड वॉटर तो कोण बायोडायवर्सिटी कोण आसा पळय ताका घेवन बसचो, सायंटिस्टांक घेवन बसचे. कित्याक ताका जो एक्विफायर्स आसता ताका रिजर्वच आसता, पोनाक उदक लागता. 2 मीटर गेले 4 मीटर गेले 6 मीटर तेजेर उदक लागता. म्हटल्यार थंय सगळ्याक सहभोंवतणी उदक आसा. आनी हे उदकाचो एक्विफायर समज बंद जालो ना तो तयार सुटलो. हे मुखेलमंत्र्यान आयज तो गोंयचो मुखेलमंत्री अशें स्टेटमेंट दिवप हे कंप्लिटली म्हाका तरी बरें दिसना. कित्याक मागीर तांकां दिसता की विरेशाचो मायक बंद करा, विरेशाची हे बंद करा. कितले जाणांचे तुमी बंद करतले. हे क्लियर आसा की ताका सायडीकच्यान तुमी एनवायरमेंटलिस्टाक कोणाकूय विचारा सायडीकच्यान ताका एक्विफायर्स आसता, ताका रिजर्वच आसता, वॉटर रिजर्वच आसता. ताका लागून तें उदक जें आसता लेवल वयर आसता. आतां आमी गेल्ले तेन्ना उदकाचो लेवल बरो न्हू. सो तो आनीक वयर सरता जेन्ना पावसान येता आनी तो सगळ्याक उदक स्प्रेड जाता. सो हे मुखेलमंत्र्यान अंडरस्टँड जावपाची गरज आसा. नाजाल्यार मातशें प्लीज कोणी एनवायरमेंटलिस्ट बरो कोण एनवायरमेंटलिस्ट आसा असो डबल स्टँडर्डाचो न्हू, बरो कोण एनवायरमेंटलिस्ट आसा ताका घेवन वच. तूं अंडरस्टँड जा, चिमलाकारांकूय घेवन वच, तूं अंडरस्टँड जा खंय कशें कितें आसा तें आनी मागीर तुजें डिसिजन घे. ग्रावंडार येयना ते ग्रावंडार येनासतना स्टेटमेंट पळय तेंच जालां. आयज खूब जाण उलयता, खूब कितें कितें उलयता, स्टेटमेंट दिता. तुमी कित्याक येना, हो कित्याक येना, तुमी येया मरे, तुमी पळया मरे कोणाक हाडयना. हांगा आमी जो करमयचो सरपंच आसलो ताका आपयल्लो ग्रावंडार येवन पळय म्हणून. तुका आमी हाडूंक ना, गांव तुजो. तुका चिमलाचो सरपंचाक तेंच्यानी आपयल्लो येवन पळय म्हणून, तो येयना. तुमी आमदार थंयचे लोकल दोगूय येयना. ते दोगांनी उडी मारून ते थंय गेल्या, दोगूय थंय येयना. मुखेलमंत्री जो गोंयचो ताका सगळे लागपाक जाय, तो एक पार्टीचो तो सोडून बाकी सगळे लागपाक जाय. तेणेन तरी येवन पळोवंक जाय आसलें. जेन्ना तुजे आमदार परफॉर्म करिना तेन्ना तोय येवपाक रेडी ना. तेंचे मिनिस्टर जे खरेंच कितें आसा आपूण ते सोल्युशन दितले तेय येयना. लोकांक भिवन भितूर रावता आनी आमकां भायर दवरिता. म्हटल्यार हे कशें जालां की तेंच्या भितर भियात आसा, भिवपाची गरज ना म्हणटा पळय मुखेलमंत्री. तेंच्या भितर भियात आसा की ह्या लोकांक आमी कशें फेस करतले, लोकांचे आमी कशें फेस करतले. जे लोकांक खरें खबर आसा, लोक अशे आयज अनपड ना, लोक शिकलेले आसा आनी शिकलेल्या लोकांक आपूण कसो फेस करतलो हे चिंतून तो फुडें तेंका तेंच्या भितरूच रावता. 2027 पर्यंत हेच सरकारी दिसता तुका. पळय कशें आसा, आमी आमचें काम करीत रावपाचें. लोकांचो निर्णय कित्याक तो लोक सांगतले, पण गांव राखपाक आमी सदांच फुडें आसा. खंयचोय गांव आसूं, गोंयचें गांव हे गांवकारां कडेन उरपाक जाय. आमी सदांच म्हणटा पॉलिटिक्स येतले वयतले, पण गांव समज सोंपले जाल्यार पॉलिटिकल पार्टीय उरपाच्यो ना आनी पॉलिटिक्सूय उरपाचें ना. हांगा भायले येतले आनी गोंयचेर राज करतले. ऑलरेडी तेंच्यांनी स्टार्ट केल्लें आसा. कितल्योश्यो पंचायती तेंच्यांनी घेतल्यो आसा. आतां फुडें आमदार जातले, मागीर मिनिस्टर जातले, मागीर सीएम जातले. ऑलरेडी स्टेटमेंट येयल्लें आसा की सीएम पासून जावपाचें आमचे कडेन क्षमता आसा, आमचे कडेन इतल्यो हें आसा. सो
हो टायम दिना. सो आमी चिंतपाक जाय की हेका लागून गोंयकारांक संघटीत आनी एकठांय जावपाची गरज आसा. 2027 पर्यंत भायर सरोन हो हेंचो जो घडो भरलेलो आसा हेका भायर मारून उडोवपाक जाय. नाजाल्यार हे अशेंच आमकां काबार जाता.